हाय माय यूट्यूब फॅमिली, तुम कशें आहाय? सजमुता तुम बरी आसतली आनी हांवूय बरें आहा. आनी आतां हांव कामाचो जेयला आनी टायर्डूय आहा. पुणूय बी म्हाका मुगेलो यूट्यूबाचेर व्हिडिओ घालपा जाय. मुगे फ्रेंड्स रावताय म्हाका बहुत थोडी. ओके, लायक शेअर सबस्क्रायब कराय. ओके, चल आतां हांव स्टार्ट करता. केन्ना आमी आमचे जिवितान आमी केन्ना आमचे फोकस केला? ना, हांवेंय केलें ना. करूंकूय टायम मेळना. पूण आतां आमी सगळीं आमच्या जिविताकूय आमी फोकस करुया. म्हणपाक गेल्यार आमी आमकां केन्ना टायम दिलो ना. जोण एकल्या जिवितान आमी जोण एकल्याक आमी टायम दिलो ना. टायम दिवपाक आमकांच आमी फिक्स करुया थोडोसो वगत. आनी सगल्यांकीन चड गरजेचें आमच्या जिवितान आमी केन्ना आमक चड मोग केलें ना. आमी आमकांच मोग केलें ना. आमी टायम दिया आमच्या जिवितान आमकांय बी. आमी तूं तुकाच आनी हांव म्हाकाच मोग दितो म्हणपाक गेल्यार आमी घरांतलें काम कोत्ताय, कामाचेर काम कोत्ताय, फॅमिली पासत आमी चड ट्राय कोत्ताय. केन्ना आमी आमकां टायमूय दिलो ना. टायम दिवपाचोय सोडला. आफ्टर आमी एक पाटी काजार जाली सगलें सोडटाय आमगे जिविताचें. तें आमकां चड हें आसत तें. आमी सगलें सोडून आमी चड आमगे फॅमिलीचेर फोकस आसताय. आमी आमगे लायफाचेर आमगे जिविताचेर कांय आमी हें कोनाय. तेका लागोन खूंय तरी आमगे जिवीत खूंय तरी पयस उरलें अशें. सांगपाक गेल्यार आमी आमकांय बी टायम दिवपा जाय. जेन्ना आमी एकलीं आसताय, कोणाय सपोर्ट आसना, फॅमिलीगे आसना. ओके, चड कोन्न फॅमिलीगे आसना. आमी एकलीं आसताय तेन्ना आमकां व्हडलो सपोर्ट म्हणटा आमगे देव. तेज बगर आमकां कांय जायना. तोच आमकां राखता, सांबाळटा. तोच आमकां दिता बरी भलायकी, बरी गिन्यान. तेज विणे आमकां कांय करूंक जावपाना. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत वीक पडटाय, देवूच आमगेलो स्ट्रेंथ. तो आमकां वीक पड्या पासून आमकां सांबाळटा. जेन्ना हांवूच आनी तूं तुज्या जिवितान म्हज्या जिवितान कांयच न्हू. आमगेलो फकत एकूच देव, तो सगलोच आमच्या जिवितान. देवूच आमचो बरो, सगल्या बरोच आनी कोण न्हू. समज तूं जिवितान तुका कसलें प्रॉब्लम आहा आनी आमी चड कोन्न तेजेरूच फोकस कोन्न रावलीं जाल्यार आमगेलें मुखार आनी कितें आहा, कितें चिंतलो आहा, कितें करपा आहा, ते गोल्स आमी हाटी उरतलीं तें करूं पावपानाय. तेका लागोन आमी पास्ट इज पास्ट, फ्युचर इज फ्युचर म्हूण चलत मुखार वचोंक जाय. तेका लागोन आमी आमगे सगळे गोल्स इसरोतलीं. आनी समज तुमगे गोलाचेर तुमी फोकस केलें जाल्यार तेन्नाच आमी आमगेलें प्रॉब्लम पासून इसरोतलीं. आमगे सगळो फोकस गोलाचेर आहा न्हू, कितें करपा आहा तें प्रॉब्लमाचेर ना. सो तेका लागोन प्रॉब्लम्स आमचे मोती येवपाना. सगलें आमगे कितें फ्युचर सगलें आमचें
मुखार दिसून येतलें आनी तेन्नाच आमी ते गोल सक्सेस करून पावतलीं. थोडीं मनशां आमकोडे सारकी लॉयल आसनाय. तीं चड लॉयल आसताय आपणागेले गोजेक. आपणागे काम जावपा जाय म्हूण आमकां दाखयताय प्रिटेंड करून ती लॉयल आहाय. आमकोच्यान तांकां हेल्प जाय तेन्ना ओके आपणागेलें काम जावपा जाय तेन्ना दाखयताय बेश्ट प्रिटेंड करून. एक पाटी तेंगेलें नीड सक्सेस जालें आमचे कडच्यान जाल्यार ती मागीर तेंगेली फेसीस चेंज जाता तेंगेले लॉयल्टी. मोग आसूं लायक शेअर सब्सक्राइब माय चॅनल. सो व्हिडियोज आनी पासून येतल्यो. ओके बाय बाय.